सगळ्यात पयली तुमकां सगळ्या जाणांक महिला दिनाच्यो खूप खूप शुभेच्छा. नेटान आपल्याकूच ताळयो वाजून घेयात. स्वर्गेस्त रवी नाईक, माजी मुख्यमंत्री, माजी मंत्री, माझ्या कॅबिनेटांतले सहकारी, पेट नेम पात्रांव ह्या नांवान गोंयकार सगळे जाण वळखताले आनी त्यांनी सुरू केल्लो महिला मेळावो हो तसोच चालू दवरता आसतना आज बाब रितेश नायक, रॉय नायक हांच्यांनी हो महिला मेळावो हांगासर आयोजन केला. ह्या कार्यक्रमांक आमच्या मदीं असले बाब एनआरआय कमिशनर नरेन सावयकर आत्ताच उलोवन दुसऱ्या कार्यक्रमांक फुडें गेल्या. आमचे बाब विरेन ढवळीकर, फोंडेचे नगराध्यक्ष, आमचो नावे तहसीलदार, कुट्टीचो सरपंच, माझे मित्र, आमचे पणजेचे माजी आमदार बाब सिद्धार्थ, व्यासपीठाचेर आशिल्ले आमचे सगळे उपसरपंच, पंच, सगळे कावन्सिलर आनी समोर बशिल्ल्या म्हज्या मोगाळ भयणीनो, हांवें महिला दिनाच्यो तुमकां खूब खूब शुभेच्छा दिल्यो. आनी ह्या कार्यक्रमांक उलयता आसतना मुद्दामून मोदीजीन आमकां मेजर 2 गिफ्टां दिल्या महिलांच्या खातीर. ती खंयची? स्पेशली महिलांच्या खातीर 2 गिफ्टां दिल्या. खबर आहा? 2 गिफ्टां कितें? ती मोदीन दिवंक ना, ती मनोहर पर्रीकारान दिल्ली. थोडी सांगला ते नाल्यार तुका प्रायज दिता आसलो हांव, ते मनोहर पर्रीकारान दिल्ली. कोण सांगता म्हाका? गोंयची मनीस सांगपाक सोदता म्हळ्यार तिका याद जायना. आनी कोण सांगू शकता? मेजर 2 गिफ्टां. लखपती दीदी आसाच आसा, ना म्हणना. दॅट इज अ गिफ्ट ऑफ मोदीजी, लखपती दीदी. ओके, बट ताज्या पयलीं आनीक 2 व्हडली गिफ्टां दिल्ली आहा महिला समुदाया खातीर. रायट, कोणी म्हटलें तें? दादल्यान सांगलें मरे. 3 तलाक. ऑफकोर्स इट इज अ तलाक रद्द करपाचें काम. ओके, 3 तलाक रद्द करपाचें काम ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर मोदीजी दिलां. ताळयो वाजयात तांच्या खातीर. आनी दुसरें गिफ्ट खंयचें? दुसरें गिफ्ट खंयचें? कितें? गृह आधारीत पर्रीकारान दिल्ली. ती आतां हांव वाडोवपाचो आहा. वाडोवपाचो हांव. नेटान ताळयो मारा न्ही. आनी कितें? गृहलक्ष्मी, ती लाडली लक्ष्मी. ग्रह आधार आनी लक्ष्मी तुवें दोन्ही जोडले वांगडात. म्हजें घर हांवें दिलां. म्हजें घर हांवें दिलां तुमकां. अरे बाबा, तूं कित्याक सांगता? मातसो मुगी राव. हर घर शौचालय हेय मोदीन दिलां. कितें? हर घर शौचालय. आनी कितें? कोणी आत्ता उलयले? उज्ज्वला योजनाय बी मोदीन दिल्या. आयुष्मान मोदीन दिला. प्रधानमंत्री आयुष्मान योजना. हा, DDSSY पर्रीकारान दिल्ली. रायट, 33% रिजर्वेशन. उबे राव. यो बेगीन. तुका बुके दी रे. वयर यो. यो वयर यो. बुके हाडटा. बुके दी. बुके यो बेगीन. वयर यो. हे फोटो कर. 33% रिजर्वेशन बिल पास केला मोदीजीन. 33%. बायला 33% विधानसभेन आणि राज्यसभेन येतली. तिने सांगला. %33 रिजर्वेशन. हांवें आतां जेन्ना विचारलें की 2 गोष्टी सांग म्हणून, मोदीजीन दिल्ल्यो 10 गोष्टी तुमीच सांगल्यो. हांवें फक्त इतक्याच खातीर विचारलें
की आमकां बऱ्याच जाणांक यादूच उरना मोदीन कितें दिला, पर्रीकरान कितें दिला आनी दोतोर प्रमोद सावंतान कितें दिला तें आमचें सगळेंच कन्फ्युजन आसता. हे कित्याक सांगता तुमकां, आमकां याद दवरप गरजेचें आसा. जशें प्रधानमंत्री आवास योजना मोदीजीन दिली, म्हजें घर हांवें दिलें, लाडली लक्ष्मी पर्रीकरान दिली, तशी 33% रिजर्वेशन आनी 3 तलाक ह्या व्हड गजाल आसा ह्या समाजातले. हांवें कित्याक सांगता, हांवें 3 तलाक कित्याक सांगलें तुमकां लक्षांत घेयात की आमी जेका म्हणटा म्हणजे ड्यू रिस्पेक्ट फॉर आवर वुमन सगळ्या जाणांक, म्हणजे ज्या कंट्रीनी मुस्लीम बाहुल्य राष्ट्र आहा थंय सुद्दां 3 तलाक नासलो, फक्त तो आमच्या देशात चलतालो. तो महिलांचेर अन्याय आशिल्लो, तो काडून उडोवपाचें काम जर कोणी केलें मोठ्या अभिमानान आमी सांगता. फुडल्या काही वर्सांनी 33% महिला आता आमच्या पंचायतींनी बसता. आता आमच्या म्युन्सिपाल्टीन 33 वयर बसलेली आहा पळय सगळीं जाणां, ती 33% पंचायतींनी आहा, म्युन्सिपाल्टीनी आहा, तो आता जिल्हा पंचायतीन आसा. फुडले फावटी त्योच महिला विधानसभेत पावतल्यो आनी लोकसभेत सुद्धा पावतल्यो. हो हक्क दिवपाचें काम आमकां जे आहा कोणी केलें आसत जाल्यार ते मोदीजीत केलें. म्हणून हांव परत एकदा मोदीजींचें अभिनंदन करतात. कालचें बजेट कोणी कोणी आयकलां? हात वयर कर, तेणी आयकलां. कालचें बजेट जे जालें पळय न्ही ते कोणी आयकलां? महिलांच्या खातीर कितें आसलें कोण सांगू शकता? हांवें काल बजेट दिलें, बजेट मांडलें हांवें काल. त्या बजेटात महिलांच्या खातीर कितें आसलें सांग म्हाका. हे आयकूंक येय न्ही म्हाका? कितें आसलें सांग पळोवया. पायलट चलयो जावपा खातीर तांकां आमी स्कॉलरशीप दिवपाची ठरयल्यात. लक्षांत घेयात, ज्यो चलयो पायलट जावपाक वयतली पळय न्ही तांकां स्कॉलरशीप दिवपाची ठरयल्या. आनी कितें आसलें? तिणी सारकें आयकलां. बजेट आयकचें पडटा त्या खातीर. तूं आतां विचारता तिका. तिणी 2.5 वर हांव उलयलां तिका आयकलां तिणी. आनी कितें दिल्या सांगात? हा, MBBSचे सीट वाडयल्या. आमचे 200 आसले ते 250 जातले आनी नवीन मेडिकल कॉलेज येतली. पण महिलांच्या खातीर कितें दिला तें सांगात. हय तें जालेंच, पण आनीक स्पेशल गजाल एक केल्या हांवें. म्हज्या बजेटांत एक स्पेशल गजाल फक्त म्हणजे महिलांच्या खातीर केल्या. वर्किंग वुमन हॉस्टेल. जी महिला आमच्या इंडस्ट्रीत कामाक वयतली तांकां आमच्या वेर्णा आसतलें, कुणय आसतलें आनी पेयतूर पिलर 3 जाग्याचेर आमी वर्किंग वुमन हॉस्टेल बांदपाचें ठरयलां. म्हणजेच तांच्यांनी इंडस्ट्रींतल्यान डेली अप डावन करपाक नाका, थंयच रावो येता अशा पद्दतीचें वर्किंग वुमन हॉस्टेल एप्रॉक्सिमेटली आमी 100 कोटी रुपया मोडून बरें हॉस्टेल थंयसर बांदता. आनी एक गजाल केल्या आमच्या चलयांक खातीर केल्या, ती म्हत्वाची आहा. चलयांक खातीर 2 गजाली म्हत्वाच्यो त्यो तुमी विसरतात. 2 गजाली प्रामुख्यान म्हटल्या. सांगात कितें त्यो? अरे बाबा तूं मातसो उगी राव, तांकांच सांगो न्ही, तूं कित्याक सांगता? आनी कितें केला? आनी कितें केला? सॅनिटरी पॅड फ्री ऑफ कॉस्ट दिवपाची गोष्ट जी आहा ती स्कुलांनी केल्या. सांगपाक लज दिसताली, ती सांगता म्हाका खबर आसलें म्हणून. हय, सॅनिटरी पॅड जे पब्लिकली उलोवपाक जाय ताची गरज आसा. ऑफकोर्स सॅनिटरी पॅड फ्री ऑफ कॉस्ट इस्कॉलांतल्यान दिवपाचें काम आमी ह्या वर्साच्यान सुरवात करता, विच इज हायजेनीक. आनी हे सगळ्यांक जे ओपनली मुख्यमंत्री जावन हांव सांगता, हय म्हज्या बजेटांत हो विशय मांडला आनी सगळ्या भुरग्यां खातीर ते फ्री ऑफ कॉस्ट दिवचे, कारण त्यांचे हेल्थ आमच्या खातीर म्हत्वाचें आसा. म्हणून ही गजाल आमी केल्या. आनी एक गजाल शेवटची सांगात. आनी एक गजाल कितें? जी भुरगीं ह्यान फुडें ITआन एडमिशन घेतले तांच्या खातीर 0 फीस. तांच्या खातीर फीस भरची पडची ना.
ITआन कोणायक जर ऍडमिशन घेवपाक जाय हांव चलयांचेच सांगना महिलांनी सुद्धा वचून ITआन ऍडमिशन घेवं येता. आतां आमी 40 ते 50 वर्सां वयल्या महिलांक सुद्धा ITआनी ऍडमिशन दिता. शिकपाची तुमची तयारी आसपाक जाय फ्री ऑफ कॉस्ट. तुमकां एक सुद्धा पयसो भरपाची गरज ना. म्हणजे अपस्किलिंग करपाचे आमच्या कडेन टेलरिंग क्लासीस आसा, आमच्या कडेन कुकिंग क्लासीस आसा, आमच्या कडेन एम्ब्रॉयडरी क्लासीस आसा, आमच्या कडेन कॉम्प्युटर क्लासीस आसा. 28 तरेचे प्रोग्राम आमच्या ITआत चलता आणि फ्री ऑफ कॉस्ट. तुम्ही कोणी जरी ऍडमिशन घेतले आसात जाल्यार ते फ्री ऑफ कॉस्ट आमी ITआतल्यान दिता. हे काम हे हांवें एकाच खातीर सांगलें की तुमकां सगळ्या जाणांक कळपाक जाय. आमी बजेटात कितें मांडलां हे जर महिलांच्या खातीर जर कळेना जाल्यार जावचें ना आनी ते महिलांक कळप गरजेचें आसा. हांव आयच्या ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तात मुद्दामून ज्यांचे फेलिसिटेशन केलें ते म्हज्या सगळ्या भयणींचे खूब खूब अभिनंदन करता. बाब रितेश नायक हांच्यांनी चूज करून आमी जशें म्हणटा की डॉक्टर उजगांवकर हांगा फुडें बसलेली आसा तिचे फेलिसिटेशन म्हज्या हस्ते केलें. जिचें डेडिकेशन आसा ह्या समाजा खातीर म्हणजे नॉट ओन्ली एज अ डॉक्टर बट एज अ सोशल वर्कर म्हणून दिलासा सारकिल्लें सेंटर ती चलयता. आमच्या मातृशायेन तिचें काम आसा ज्या अनाथ भुरग्यांच्या खातीर कितलींशींच वर्सां जालें तें काम ती लागच्यान पळयता. आनी दिलासा सेंटर म्हणजे कितें ज्या पेशंटाक लास्ट म्हणजे आमी म्हणटा जेन्ना मरण लागीं पावता तेन्ना त्यो यातना जाता, त्यो यातना सहन करून जो आनी ताका हॉस्पिटलांनी ट्रिटमेंट नासता तेन्ना ताका व्हरोन दवरपाचें एक दिलासा म्हणून सेंटर आहा. ते आमच्या फोंड्या आसा. डॉक्टर उजगांवकर ताची मिसेस आनी मातसो ट्रस्ट जो तांच्यांनी सुरू केला फर्मागुडीर वयता आसतना रायट सायडीन आसा ताजी ती मेंबर आसा. इतके डेडिकेटिवली काम फुकट समाजा खातीर करता. तिचे खूब खूब अभिनंदन. आनी इतकेंच न्ही तर तांच्यांनी डॉक्टरा पासून ती फुलकारा पर्यंत म्हणजे जी आपल्या पोटाचो उदारनिर्वाह करपा खातीर आज फुलांय विकता तिजोय सत्कार म्हज्या हस्ते केलो. समाजात आसलेलो एखादी टिचर आसतली, एखादो कलाकार आसतलो किंवा सोशल मिडियांतली इन्फ्लुएन्सर आसतली गोंयची वनी. हांवें कित्याक सांगता आमी एडवान्स टॅक्नॉलॉजीचो यूज करता आसतना आमी उदारनिर्वाह कसो करचो म्हणजे एखादी पयली बायल फुलां विकून सुद्दां आपल्याक पयशे कमयताले बट आज सोशल मिडिया इन्फ्लुएन्सर जावन सुद्दां पयशे कमोवपाक जाता हे तांच्यांनी दाखोवन दिला. ताळयो वाजयात तांच्या कडेन. म्हणजे हो बदलत्या जमान्यांतलो बदलतो वेळ आसा आनी ह्या पद्दतीत आमी बदलपाक जाय. आमी तशीच ट्रेडिशनली रावून जावची ना. जसो समाज बदलता तशी घरांतली महिला ही बदलपाक जाय आनी त्या प्रमाणे तिणी वागपाक जाय. तें काम हांव बरेच फावटी म्हणजे आमची दोगांय इन्फ्लुएन्सर हांगासर बसल्या तांच्यांनी म्हाका दिसता हांव येवच्या पयलीं तांचीय भाशण जाल्या. आमी एक्चुली कितें करपाक जाय हें तेच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीन एक्सप्लेन केलां. आनी खरोखरूच हांव सांगता की हांगासर आयिल्ली प्रत्येक महिला म्हणजे म्हाज्या भाशणाच्या पेक्षा कदाचित तेंचें भाशण तांकां चड आवडलां आसतलें कारण तेंच्यांनी एक्चुली कितें करपाक जाय हें तांच्यांनी रायटली सांगलां.